सुरुवातीचे गीत घेऊया A29 पेज 15 A29. Asa esporacia modira Anodan bitu suruya Disowaयचो आमचे परपेचोर नवे गीत रचून गाऊया सर्व आमचे तारे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडूया खोशीत बरोवन आमची काळजां देवाक वरवीं मोहिमानी रोतोरी दिवया हालेलुया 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 हालेलुया. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा, सर्व वस्तूच्या रोसणारा मोडपांतलो पावस आनी दोव धाडून आनी सुफळ भुंयेचो आदार घेवन धान्या फळांचें सुबाम पीक तूं आमकां सदां फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थाचे ओत्रेक तुवें सुफळ केले. देखून तुजें बरेपण आनी काकलूत आमी निरंतरी वाखाणू आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाड बाबा भयणो, आयज आमी व्हडे खुशालकायेन दोन दोबाचीक समारंभणे करता. भाग्यवंत आंकवार मारेचें स्वर्गा व्हरोन आनी स्वतंत्रायेचो दीस. सायबीन माय आपलें जिवीत ह्या संवसारांत येयल्या उपरांत कुडी ओतम्या सयत देवान तिका स्वर्गार उबारून व्हेली. हो गूट आयज आमी समरंभतना सायबिणीच्या देण्या खातीर आमी दिन वाचता आनी तिच्या जिविताची देख घेवन आमचें जिवीत तशें जिवूंक आदार मागता. आनी ज्या दिसा सायबिणीक स्वर्गा व्हरोन फावो जालें त्याच दिसा आमचो दीस स्वतंत्र जावंक पावलो. हें व्हडलें देणें आमकां. स्वतंत्र देशांत स्वतंत्रतायेन जियोवपाची भाव भयणां आमी. मेरा दीस महान अशें जायते पावट आमी म्हणटा. महान आमचो दीस, महान आमचे मनीस येवन गेले आनी आयच्या काळार आमी आमच्या चिंतनांनी उतरांनी कन्यांनी महान जावन आमचो दीस अदीक उदरगतीच्या मार्गार आमी पावोवंक देवाचो आदार कृपा घोटाय मागतना
आमचें जिवीत सायबिणीची देख घेवन स्वताचें प्रमाणीकपणाचें जावंक देवाचे कृपेन भरलेलें जावंक देवाचो आदार करपा मागुया. देवान आमकां जायती देणी दिल्यान आमचीं शेतां भाटां आसात. ह्या दिसांनी खरीत भाशेन जायतीं शेतांत आमची भाव भयणां वावुरतात. ह्या शेतां भाटाचेर देवाचो भाव आशिर्वाद घालूंक आनी बरें पीक फावो जावंक हेंय आमी मागुया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितांत सगळें बरें जालां तेन्ना भोव थोडे फावट देवाचो उगडास आयला. डिफिकल्ट टायम्स आयल्यात तेन्ना, कोस्ट आयल्यात तेन्ना तसल्याच वेळार देवाक आमी उलो मारला. ओळखून घेवन आमची चूक देवा आनी एकामेका लागीं भोगसोने मागुया. पातकांचें भोगसोने मागून म्हणुया. हांव पातकी सर्पवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. Moima deva usuki hanishadita jaisa sosari. Moima deva usuki hanishadita jaisa sosari. Sorvespora deva sorgi charaya. Sotpodvida deva baba. Ami tocano boscar kuta. Ami tocadir vasta. Tuja dormui boba paso. Ami toca wakata. Wakata. Moima deva usuki hanishadita jaisa sosari. Moima deva usuki hanishadita jaisa sosari. Somia Jesu Christa Babacea egleați puta. Sumia deva, deva ce celie, tu sara ce papcata. Abci ca clutcu, tu babacea uzvia goslan. Am ce magni ai conchei. Moima deva usurki hanishadita jaisa sosari. Moima deva usurki hanishadita jaisa sosari. Kitea cuvitrat mea sagati. Te papa ce voi me Jesu Christa. Eclos tu povir, eclos tu isvor, eclos tu porbesvor. Eclos tu povir, eclos tu isvor, eclos tu porbesvor. Moima deva usurki hanishadita jaisa sosari. Moima deva usurki
शादिताच्या इष्टा संसारी आमेन. प्रार्थूया. सर्व राष्ट्रांचे आदरणीय आमच्या मोगाड बापा, ज्या दिसा तुवें आंकवार मारीक कुडी आत्म्या सयत सर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवासी काळजान ओळखून घेता. आमचे सर्गीचे मायेच्या आश्रयाखाल भारत मातेची समेस भुरकी सोर वायटांतली सुटोन आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गार सुखेश जिविताची भरती भोगूंक पावूं. हें आमी मागता आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता, राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देव आपलो संदेश आयच्या शुभ दिसा आपल्या उतरांतल्यान दिता. चितान देवाचें उतर आयकुया. जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. ओजेयान जुडिताक म्हणलें, मोचे दुवे, संवसारांतल्या सगल्या ओस्त्र्यां भितर भोव व्हडट्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रेतूम रोचलोल्या देवाक वाखाणी जावं. आमच्या दुस्मानांच्या मुखेल्यांचे मस्तक कांपूंक ताणें नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशांचे मोतींतलो कदींच उबून वचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुभाम आशिर्वाद तुजेर घालूं, कित्याक आमच्या राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक न्हय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोट्टाण तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजीन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें, देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना. कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. बोलिस्टांचें दोनू मोडलें, पूण अशोक्ताचें बोड वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वाचटी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोणाक देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता. तोच दोरनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. गोरिबांक तो धुळींतलीं उखलता. दुर्बलांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता. मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. भाग्यवंत पावलोन गालेस्काराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आपले सोतेची जावंक तुमकां आपयल्यात.
पूण आपले स्वतेच्या निबान मात कुडीच्यो खुशयो पाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुशयो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो खुशयो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खुशयो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारका सोबे म्हजो जीव मुरगडटा. आपले ल्हानवीक चाकोनचेर ताणें दिश घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बरीच तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणके पिणके ताची दया. आपल्या बावड्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतोल्यांक दुस्पटायता. पदवीदारांक तो सदरां वयले शेवटिता. कालत्या मनशांक उंच उबारता. बुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकूचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थेक नितेकाळी केल्ली भासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीची रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हाका बाबा भयणीनो, तशें हांव सुरवेच म्हणटालो, आज आमी 2 व्हडल्यो समारंभण्यो समारंभता. पयलीं म्हणल्यार आमच्या देशाचो स्वतंत्रतायेचो दीस. व्हडा दोबाच्यान आनी अभिमानान स्वतंत्र देशाची भुरगीं कशीं ही समारंभणी आमी करता. आनी त्याच बरोबर भाग्यवंत आंकवार मारयेचें स्वर्गावरण जो गूट आमी वर्गाच्या मिस्त्रान नेलता. कुडी आत्म्या सयत देवान तिका स्वर्गार व्हेली. ही दोबाची परब आयज आमी समारंभता. आमची आवयक देवान आत्म्या कुडी सयत सर्गीच्या वैभवाक उबारून व्हेली. त्याच दिसा आमचो दीस स्वतंत्र जालो. कांय बरी वच न्हय. सायबिणीचें स्वर्गावरण एक डॉगमा. हें सत पाप साहेबान परगट केलां. आनी सत कितें आनी ताची शिकवण कितें? द टिचींग दॅट एट द एंड ऑफ हर अर्थली कोर्स मेरी वॉज एस्युम्ड इन टू हेवनली ग्लोरी बॉडी एंड सोल was dogmatically defined by Pius XII in 1950 in
munificentissimus Deus ह्या डॉक्युमेंटान मोस्ट बाउंटिफूल गॉड. हय मोगाड बाबा भयणो, हें तें सत. आनी हें सत आमी अदीक बरे भाशेन समजतले जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी थोड्यो वस्तू सजमोवपाच्यो गरज आसा. आनी तें पयलें म्हटल्यार जेजूचें जिवनपण, जेजूचें स्वर्गावरण. Ascension of our Lord Jesus Christ. जेजू स्वर्गार चडून गेलो, स्वर्गांतल्यान तो आयिल्लो आनी स्वर्गार परत तो गेलो. आपलेच पदवेन स्वर्गार चडून गेलो. सायबीण जाल्यार स्वर्गार उबारून तिका व्हेली. जंय जेजू आसा थंय आपली आवय आसची अशें पुताची येवजण एके भाशेन जाली म्हणूंक जाता. जेजू आमकां म्हणना आमची तुमी म्हजी कशी कोत्तात जाल्यार जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात. आनी आमचे मदले पयली खरीत भाशेन हें भाग सायबिणीक फावो जालें. कुडी आत्म्या सयत देवान तिका उंच उबारून व्हेली. ही पळोवप आयज आमी समरमतांव. मारिया आमची सर्गीची माय एक स्वतंत्र वस्तू ती. आमी जाणा आपल्या आवयच्या कुसव्यांत संभोवता आसतना इमॅक्युलेट कन्सेप्शन निस्कडोन घर संभोवतीचो जालो. ह्या मूड पातकांतली ताका आदी फुडेंच देवान निवारली. जेन्ना बोडवो ताका जेजू विशीं बरी खबर घेवंक आयलो तेन्ना ही खबर दितना म्हटलें नोमान करपेन भरलोले. तिचें जिवीत आख्खें जिवीत करपेचें जालें. तिचें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे जियेतलें जालें. ही आसा हांव देवाची चाकण म्हणून तिचें जिवीत एक सेविकेचे भाशेन सेविका भाशेन जालें. आपल्या आख्ख्या जिवितान आपणा खातीर न्हय, आपल्या पुता खातीर, आपले फामिली खातीर, दुसऱ्यां खातीर देवाची खोशी जिवितान पाडचे खातीर ती जियेली. आनी जो मान तिका आयज फावो जाता, स्वर्गा व्हरोन तिका उबारून स्वर्गार व्हेली, फावो तिका हें व्हडलें देणें फावो तिका आनी फावो तें देणें तिका फावो जाता. मोगाड बाबा भयणो, आयची वाचपां आमी पळयत जाल्यार जायतो संदेश आमकां दितात. आयचें पयलें वाचप आमकां जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. आमचो स्वतंत्रतायेचो दीस आनी अकस्मातीचें स्वर्गावरण ही दोनूय गण्य मनान दवरून ही वाचपां भितून काडलेलीं आसात. खेरीत आमच्या देशाक मान्यताय दिल्लीं वाचपां तीं आनी हें खेरीत मिस्तें. जुदिताची तुस्त करून कितें म्हणलें तें आमी पयल्या वाचपान आयकलां. आनी शेवटाक तो अशें म्हणटा, तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलोवन आमचें घोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना परचेन व्हडल्या तऱ्यान तिका शाबासकी दिली आनी आवाजान आख्खें शार गाजलें. कितें केल्लें तेणें? होलोफेर्नस हाचे आड तेणें झूज मांडलें. आपल्या दुस्माना आड झूज मांडलें आनी आपलो देश ताणें खरीत भाशेन राखून घेतलो. आपल्या बळाचेर न्हय, देवा मुखार नीत उबें चलोवन देवाची खोशी पाडून आनी देवाचीच बळ सोक्ती घेवन वयचे पयलीं देवाक उलो मारून आनी देवाचोच आदार घेवन हें जैत मेळोवंक पावली. जे भाशेन सोल्दाद आमचे देशाची राखण करतात आनी जेन्ना खरीत भाशेन दुस्मानांक ते जिवेशी मारतात तेन्ना ते खुणी जायनात, पूण तांकां मेदाल फावो जाता. कित्याक देशाची राखण करपा खातीर दुस्मानांक ते काबार करूंक तयार आसात, आपलो जिवूय सॅक्रिफीस करूंक ते तयार आसात. जुदितान अशेंच कितें केलें? आपल्या देशा खातीर, आपले पोरशे खातीर आपलो जीव रिस्कार घातलो, दुस्मानांक काबार केलो आनी ही खरीत भाशेन सुटका तांकां मेळयली. ताका लागून आयज ही तुस्त वाखाणणी पयल्या वाचपान केल्ली आमी पळयता. हाचें दुसरें वाचप आमकां भाग्यवंत पावलो गालासियाकारांक बरयल्ली चीट. आमी स्वतेची मनशां, स्वतंत्रताय मेळिल्लीं मनशां, फ्रिडम आसलेलीं मनशांचो उगडास कोत्ता. आनी हाका लागून स्वतंत्र मनशां कशी स्वतंत्रतायेन आमी जिवंक आमकां उलो मारता. आनी दोन वस्तू आमकां सांगतात, हय आमकां आत्म्याची खोशी, कुडीची खोशी हाचे मदीं संवसारांत जियेत आसतना झूज मांडची आसा. आनी हाका लागून कुडीच्या खोशयाक न्हय, पूण आत्म्याच्या खोशयाक आमी राजी जावंक आनी आत्म्याची खोशी सदांच करूंक आमकां उलो मारता. आनी ताका लागून तो म्हणटा, कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तल्यात. एकामेकाक घांस मारून खावंक न्हय, एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाक आदार दिवंक, एकामेकाक वयर काडूंक आदार दितली जावंक आमकां उलो मारता. तो म्हणटा, आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खोशयो पाडूंक तुमी पावची नात.
आत्म्या प्रमाणे चलून देवाक मानता तें करून देवाक मानता तसली तुमी जातल्यात. सायबीन मायन तें केलें. सदांच देवाक मानता तें करूंक ती वावुरली. जेजूनय तें केलें. म्हजी कशी न्हय बापा तुजी कशी जावं दी म्हणलें आनी आपल्या जिवितान बापाची कशी करूंक पावली. आनी आयचें शुभ वर्तमान हें तुस्कीद सायबीन वडकून घेता आपली ल्हानविकाय, आपलें सेविकापण आनी कितें भाशेन देवान आपणा सगळें कितें केलां. तुस वाखाणणी देवाची कोत्ता. ल्हानविकाक ताणें वयर काडली उबारली. हे तुस्कितांतल्यान तुस वाखाणणी करून देवाचें नांव वंदिता, देवाचें नांव वाखाणटा आनी हो देव जो तिका राखता सांबाळटा ह्या देवान तें तिका आपोवणें दिलां तें बरे भाशेन पाडून आपल्या जिविताची पावलां ती मारता. कांय बरी वस केदी व्हडली देख म्हाका आनी आमकां सगल्यांक. मगार बाबा बंदू जायते फावट आमी म्हणटा मेरा देश महान. हो नारो जायते फावट आमी आयकला. आमचो देश कितलो म्हूण महान, व्हड देश आमचो. महान कित्याक ह्या महान देशांत महान मनीस उबसले. तांचें चिंतप महान, तांची भावना महान, तांचें उलोवप, तांचें वागप, वागणूक चाल महान, तांचे विचार मनाचे महान, ताणें करून दवरलेलो वावरूय महान. आनी हेका लागून अभिमानान म्हणटा मेरा देश महान. जायते खूब सॅक्रिफीस करून आमकां ताणें स्वतंत्रताय जोडून घेतली. आज आमी तांच्या तेगाचो उगडास कोत्ताना तांकां मान दिता आनी हो महान देश फुडें व्हरूंक आमच्या हातांत आसा हें जाणा जावन आमचे जबाबदारीचो उगडास कोत्ता आनी सारके दिशेन पावलां मारूंक देवाचो आदार करपा आमी मागता. मारयाय आमची आवय महान वस्तुरिती, स्वतंत्र वस्तुरिती, महान तिचें चिंतप, महान तिच्यो करण्यो आनी वागणूक ती खरी स्वतंत्रतेचो नमुनो. कोणाचीच गुलाम ती जाली ना. आपलो स्वार्थ, आपलो फायदो, आपलो मान, आपलें व्हडपण कितें तिणें सोदलें ना. तिचें जिवीत नितो निर्मळ कमळा भाशेन पातकाची सावळी लेगून तिच्या जिवितान दिश्टी पडली ना. पातक पयस करून तिची येली देखूनच सर्गीचो मुकूट तिका फावो जालो. कुडी आत्म्या सयत तिका सरकार उबारून बेली. हो मुकूट आमी एक दीस जोडूंक आशेता आनी दुबावीन आमी पावतले. जेजू म्हणटा जो कोण म्हाका ह्या संवसारांत मानून घेता ताका हांव स्वर्गाच्यात मानून घेतलो आनी जो कोण म्हाका ह्या संवसारांत नाकारता ताका हांवूय बापा मुखार नाकारतलो. जेजूक मानून घेवया, जेजू शिकोण मानून घेवया. जेजू शिकोण मानून घेवन आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक वावरुया. कितें आमी कोत्तेला एक दोन वस्तू आयच्या ह्या व्हडले समरमणे दिसा आमकां घेवया. पयली वस्त जबाबदारेची मनशां जावया. आमचो देश, आमचो गांव, आमचें गोंय, आमची अस्मिताय, आमची झाडां पेडां, आमचो निसर्ग हय सगळें देवान आमचे खातीर दिलां. जाल्यार आमी ताचो बरो उपयोग करूंक जाय, ताचो राखण करूंक जाय, सांबाळ करूंक जाय. राखुया, सांबाळुया. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत येता आसतना स्वताचें आनी प्रमाणीकपणाचें जिवीत आमचें जावंदी. आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंदी. हें करूंक आमची पावलां आमी मारया. अशें म्हणलेलें आसा ट्रस्ट एंड ट्रूथ आर टू पिलर्स ऑफ अ स्ट्रॉंग रिलेशनशीप. Trust and truth are two pillars of a strong relationship. If you don't trust a person, you won't speak the truth. And if you don't speak the truth, the person won't trust you. आनी हेका लागून सत उलोवया, एकामेकाक आदार दिवया, एकामेकाचेर पातयेवन बरें करून जियोया. दुसरी वस्त म्हणल्यार मारिया आमची सायबीण माय निस्कळोवन जिवीत जियेली, पातकावीन जिवीत जियेली. तिचें जिवीत एका उतरान कुरपेचें जिवीत जावंक पावलें. आमकां उलो म्हणल्यार आमचें जिवीत ह्या पातकी समाजांत आमी जियेता आसतना सायबिणीची देख घेवन आमी नितळ जिवीत, निर्मळ जिवीत, कुरपेचें जिवीत जिवंक. आनी आमच्यांनी तें जाता. आमचे भितर शक्ती आसा, बळ आसा हें वळखून घेवया आनी आमच्या जिविताची पावलां मारुया. अशें म्हणलेलें आसा एवरीवन हॅज इनसायड देम a piece of good news. Everyone has inside them a piece of good news. The good news is you don't know how great you can be. You don't know how great you can be, how much you can love,
what you can accomplish and what your potential is. You don't know. पूण आमी जाणा जाल्यार आमी खरीच भाशेन हें सोदून काडूंक जाय. ते दिशेन आमच्या जिविताची पावलां मारूंक जाय. आनी तेन्नाच आमी खरीच भाशेन होय आमच्या आसा ती शक्ती, आमच्यांत आसा तें बोड वापरून आनी त्याच बरोबर पवित्र आत्म्याच्या आदारान आनी घोटायेन आमच्या जिवितांत बरें आमी चिंतुया, बरें आमी करुया आनी एकामेकाक हातांत दिवन जे आमी म्हणटा मेरा देश महान, हो सदांच महान जावचे खातीर आनी आमचो धर्मूय मेरा धर्म महान अशें म्हणून हय सदांच महानपण हें सांबाळुया. उतरां कन्यांनी जिविताचे चालीन जेजून तें केलें, सायबीणबान तें केलें, महान मनशांनी तें केलें. तुज्यान म्हज्यान तें करूंक जाता. कितें आमी करतले काय? आमचो बोवार्थ सभे मतार उसारून सगळ्यांनी म्हणचें सत मानता देवाक, सर्वपदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभोवलो, आंकवार मारयतान चलमलो, पोस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वपदवीदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देश स्वतंत्र देश ह्या दिसा सायबीण माय सरकार उबारून व्हेल्लो तीच समारंभ नेमी करतना सायबिणीचें जिवीत नियाळून आमचें जिवीत तसलेंच आमी शेगोणी जिवीत करूंक आमच्या देशाक आनी देशांत आसलेल्या सगळ्यांक राखण सांबाळ म्हूण मागून आमची तरी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेले पोरचेक गुलामपणांतली मेकळी जावंक उलो करतना आपल्या जिवितांत पयलें तें स्वतंत्र जिवीत जियेवून पोरजेक नमुणे जावंक बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक उर्बेन बावुरले तशेंच आमच्या भारताच्या राजी फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी क्रिस्ती भावा भयणी पातकी सैमाच्या वंदावण्या प्रमाणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती प्रमाणे चलोवंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. दर क्रिस्ती कुटुंबांत आंकवार मारेची भोक्ती वाडोवंक तिचे शेगूण आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकांय स्वर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमचे मागणी आयकून घे बापा. स्वतंत्र देशाची स्वतंत्र भुरगीं आमी स्वतंत्र भुरगीं कशीच आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान. टू बी फ्री इज टू बी रिस्पॉन्सिबल. जायची जबाबदारी आमचेर आमच्या देशाच्या वडिलांचेर पवित्र सभेच्या वडिलांचेर आसा. जी जबाबदारी आसा ती बरी भाशेन पाडूंक स्वताचें प्रमाणीकपणाचें जिवीत आमी जिवंक एकामेकाचेर पातयेवन एकामेकाचेर विस्वास ठेवून आमी जिवंक आनी आमचें जिवीत तुका मानता तसलें करूंक कुडीच्या खोशयांक न्हय पूण आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे जशी सायबीणमांची जो चल्लो तशें आमी चलोवंक आमकां करपा दी. आनी आमचेर आमच्या कामा धंद्याचेर आमच्या शेतां भाटाचेर आमच्या खरीच भाशेन शेतांचेर आनी पिकावडीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सगळ्या वायटा विघ्नांतली ह्या दिसांनी आमची शेतां मोडां जी आमी रोयल्यांत आनी ताचे खातीर आमी जायतो वावर केला तो पेस्पिडांतली तांकां खरीच भाशेन निवार आनी बरें तें पीक फावो करून
आमकां खरी खुशालकाय फावो कर. आमचेर, आमच्या भुरग्यापणाचेर, कामाधंद्याचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल. आमकां तूं तुज्या आश्रया खाल राखण सांबाळ आनी पवित्रात्म्याचे सुसरपणे जिवंक आमकां कृपेन आनी आशिर्वादान भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बेडणेच्या वेळार कितें घेवया? C13 पेज 33. C13. शेतांतली सोगली कोर्सांनी बिया, जमनींतली सोगली पोरांनी पिकां, मुकुट तोवाराचो, संतोश तो कोस्ताचो, पुरुमेत आमच्या जेवणाचो. मुकुट तोवाराचो, संतोष तो कोस्ताचो, पुरुमेत आमच्या जेवणाचो. तोरी बापाक ताना ताना सोबा, पडून तुजो एकूच संस्कार. ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावन एक दीस तुजे मुखार. म्हज्या बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पविदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीचे बापा, आंकवार मारीच्या दोबाचीक स्वर्गा वरना दिसा ह्या तुज्या उपूर देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिन वाचून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दारार देण्यांनी बोल्लोले आमचे भुंयेंतलीं ही दानां तुका संतोशान ओपून दिता. त्याच बरोबर समेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर, कोश्ट, दुकां, संतोश, हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची ही भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी नी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास या. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी शासनाचे देवा, सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बोड. तो आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारया. ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ. तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचेच सपून स्वतंत्रतायेची खुणां आनी बरवासो तिका केली. देखून ह्या संतोषपरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोल दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 toparaco सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बोल्या तुज्या वैभवा, उचोगी तुका चोयचो. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका चोय, उचोगी तुका चोय चोय. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससंकवेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परीचे वण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासणीक कराराचें हेरगत पथकाचें बक्षणें मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करा. Bawartacu good porkotuya सोम्या जेजू आमी वडकात आनी एका जितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुझे मरण परगटा. बापा चिदीच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत शेवतला मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले जेपो विसवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगीन बापा फिलिप नेरे आमच्या घोवडी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्गां बारबो तिका प्रती मोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माई सांगातीर जपोती बायगेवन जे बायगेवन धर्मता बायगेवन जबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याद जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याद जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्या देवाक आमी मोगान बापा म्हणून उलो मारता. स्वतंत्र बापाची भुरगीं आमी सगळे मेकळेपणान जिवंक आमकां आपयल्या. पवित्र आत्म्याची खोशयो मनान धरून ताचे खोशये प्रमाणे आमी आमची पावलां मारूं. जबाबदारीची आमची एक एक कोन्नी जावं आमचे खातीर आमच्या देशा खातीर आनी संवसाराक शिपडलेल्या भाव भयणां खातीर सगल्यांक आमकां ह्या दिसांनी अदीक कोवीड-19 ही पिडेंतली निवार म्हूण वॅक्सीन जे जाय ते फावट मेवता म्हणटा ते आमकां खरीच भाशेन बेगीनूच मेळूंक आनी ताचे उद्देशी हीच पिडा आपल्या पांयां तोंडां वचून आमकां खरी मेकळेकपण आनी आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक फावो तो आदार करपा मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरात आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन आयकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासपटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन. समयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. ताची कुरां जगत आमकां सासणाची. कुमन्यांच्या वेळार कितें घेवया? D26 पेज 61. D26. म्हाका फावोर सोम्या घेवूंक मोजें तुका उलोय बोगोरे कुतो म्हाका फावोशेको सोर्गी तुजे शिवासो तोराय तुका सोरको तोरकूय आयलाय तो देवो किरकोळ पातक्या पासो. जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान आयचे समारंभणेंत वांटो घेतात ताका हें ओत्मीक कुमन्यांवाच्या आक्ताचें मागणें. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यात शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवडटां. तुजे सोशलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोली आंकवार मारीच्या मोहिमेवंत पुताची कूड रगत संतोषपरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणी आमी तुका विस्वासान कोत्ता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो शुभम आशिर्वाद पडून आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी समेस्त आंकवार मारेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगातार स्वर्गात सुखेश जिविताचे भरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हाका बाबा भयणीनो, जायची गोज उक्ती आसली जाल्यार आमी सगळीं ही गरजेंत येवन हे बोडे दोबाचीक समारंभणेंत वांटो घेतले आसल्या कुयमे आसूं तरी आसतना तितलीच आनी तितल्याच उमाड्यांनी भरोवन तुमकां सगल्यांक खंय तुमी शिपडलीं आसूं तुमकां आयच्या दिसाची हे मारयेच्या स्वर्गावरणाचे परबेची आनी स्वतंत्रतायेच्या दिसाची उनुनीत परबी दिता. देवान आमकां राखूंक सांबाळून जें आमी मागलां तें आमकां देवान फावो करूं. आमच्या देशांत नीत शांती मोग नंदू एकामेका परवी भावपण आसूं. आमी एकामेकाचेर विस्वास ठेवून एकामेका सगळें देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे आमी सगळीं चलोवं. देवान म्हाका आनी तुमकां सगल्यांक आपल्या पावलांनी चलोवंक आदार करपा दिवची म्हूण मागता. देवान तुमचेर सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. हे पिडेक लागून जायते आमी कश्टावता, जायतीं भाव भयणां कश्टावतात. बेगीनूच ते वॅक्सिन येवं आनी देशा मदें एकाय लागून झूज जायना जावं. पूण बरें कितें आसा तें आपणाक आनी समाजाच्या बरेपणा खातीर वापरून आमकां बरेपण मेळोवंक देवा लागीं मागुया. मागत रावात. देव आमकां साणिना सोडिना. देवाच्या हातान तुमचें जिवीत घालता आनी देवान सुभाव आशिर्वाद तुमकां बसचें म्हूण मागता. ही आमची मिसाची भेट बरे भाशेन जावंक जायतीं आमची भाव भयणां आदार दितात, तांचोय उगडास कोत्ता, त्याग साखरीच कोत्तात आनी तांच्या कामा धंद्याचेर देवान सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. आनी दाखरीत भाशेन हो सुभाव आशिर्वाद जो आयच्या दिसा दोबाजीक आशिर्वाद आसा खंय आसूं तुमकां हांव तो दिता. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं.
तुमचे सोबे आसूं आमच्या मोतींचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमचीं पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सोर लोकांक एका बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांवू. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी वत्रेक आपले खोशये प्रमाणे तो सुफोड करूं. आमेन. सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोबे सदां काळ आसूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचें गीत घेवया T5 पेज 204 T5. Akuan manik papan sorgar reni ubah reni kuri otmia Deudota orang Papa puta kakmia Soto saja nada Tinwasuya sugli Talian bonar kalzan Papa puta kakmian Satu saja nada Tinwasuya sugli Talian bonar